वास्कोन एक बरी गजाल म्हटल्यार काँग्रेस वास्कोचो एक्स एमएलए काँग्रेस पार्टीक जॉयन जालेलो आसा आनी तो ती घटसाण म्हाका दिलेली आहा तेणी. नंदादीप रावताक तेणी घट केलेलो आसा. फुडें आतां म्हाका दिसता खंय तरी काँग्रेस पक्ष घट जालेलो आसा आनी येता ते एसेंब्ली इलेक्शनाक खंय तरी काँग्रेसूच पक्षाचो झेंडा वास्कोन फैलायतलो. आनी खुबशे आमचे उलारिको जावं, आमचो सैफुल्ला खान जावं, नजीर बाब जावं, सगळे आसा आनी आमकां तेंच्यांनी स्ट्रॉंग केलेले आसा. तुका दिसता की कार्लूस आल्मेदा जो काँग्रेसीन जॉयन जाला is becoming your strength काय कशें पळयता तूं हाजे पळय, जॉयन? म्हाजी स्ट्रेंथ म्हणटा आजून आमच्या काँग्रेसीन आमच्या गिरीश बाबान पयलींच सांगलेलें की आमी आतां खंय तरी न्यू फेस आनी यंग लिडर करतले आनी म्हाका कॉन्फिडंट आहा की पार्टीचेर की खंय तरी हे फावट ते न्यू फेस आनी यंग फेस दितले पार्टी खातीर. पूण कार्लूस आल्मेदा तुमच्या बरोबर रावतलो काय तुमी कार्लूस आल्मेदा बरोबर रावतले? तिकेटीचें कितें? हांव कॉन्फिडंट आहा की कार्लूस म्हाज्या वांगडा रावतलो आनी पार्टे वांगडा रावतलो आनी पार्टी डिसायड करतली ते टिकेट कोणाक दिवंक जाय आसली ती. आनी पार्टी आमची व्हडली पार्टी आनी म्हाका दिसता म्हाका पार्टीचेर कॉन्फिडंट आहा की पार्टी टिकेट मनीस पळोवनूच दितली. हाजे पयलीं तुवें एक प्रेस कॉन्फरन्सूय घेतिल्ली की जे कार्लूस आहा ते आमकां आपूण आसचो ना जावं आपूण कार्लूसा वांगडा ना. सो आयज तुजें कितें स्टेप आहा? पळय, जेन्ना कार्लूस बीजेपीन आसलो तेन्ना हांवें म्हटलें, तो तेन्ना म्हण सदांच म्हणटालो की नंदा आपल्या वांगडा आसा. हांव नंदा, हांव तेज्या वांगडा ना. म्हाजी पार्टी सेपरेट, तेजी पार्टी सेपरेट आसलेली पयलीं. आतां खंय तरी तो आमच्या पार्टीक जॉयन जालेलो आसा आनी ही खंय बरी पार्टे खातीर खंय तरी बरी खबर आहा की तो म्हाका स्ट्रॉंग करपाक काँग्रेस पार्टीन येयलेलो आसा आनी म्हाका कॉन्फिडंट आहा कार्लूसाक की म्हाका तो स्ट्रॉंग करता आनी काँग्रेसूय पार्टीक स्ट्रॉंग करता. कार्लूसाक खंय टिकेट दिता, तूं तो कितें करतलो? अजून तिकेटीचेर कांयच उलोवप जावंक ना आनी म्हाका काँग्रेसीचेर कॉन्फिडन्स आसा, आमच्या पार्टीचेर कॉन्फिडंट आहा की जेन्ना हांव इंडक्शन केलां, हांवें 400-500 घरां कंप्लीट केल्लेली आहा आनी वास्कोन म्हाका कॉन्फिडंट दिल्लो आहा लोकांनी. डोर टू डोर गेल्लेलो आहा, हावस टू हावस कवर केल्लेलें आसा आनी लोकांचेर जो लोकांनी जो म्हाका प्रेम दाखयल्लो आसा वास्कोकारांनी आनी हांव कॉन्फिडंट आहा की येता ते एसेंब्ली इलेक्शनाक काँग्रेस पार्टी बऱ्या कॅन्डिडेटाकूच तिकेट दितली. बाय चान्स सपोज कार्लूस आल्मेदा तिकेट दिली जाल्यार तुमचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो? ते मागीर म्हाजे सपोर्टर डिसायड करतले ते कितें करपाक, पूण म्हाका विश्वास आसा म्हाज्या पार्टीचेर की ते रायट कॅन्डिडेट दितले वास्को खातीर. कार्लूस रायट कॅन्डिडेट न्हू? आतां तेजेर हांव उलोवंक शकना की जे पार्टेन बीजेपीन रिजेक्ट केल्लो आसा कॅन्डिडेचर, खंय तरी तो तेणीच स्टेटमेंट केल्लो की हेल्थ इशू खातीर खंय तरी ताका बायपास केल्लो आहा पार्टीन, बीजेपी पार्टीन. आनी म्हाका दिसता कार्लूस हो चाणक्य आसा आनी हो चाणक्य मनीस आमच्या पार्टीन येयल्यार आनी म्हाका आमच्या पार्टीक सपोर्ट केल्यार खंय तरी आमकां काँग्रेसी खातीर एक बरी गजाल आसा. वास्को नंदा, तुवें हाजे पयलीं जायती डेव्हलपमेंटाची कामां केल्ली. एका वटेन कार्लूस आतां तुमकां जॉयन जाता, फुडें काँग्रेस सरकार येत जाल्यार तुमकां दिसता डेव्हलपमेंट हांव जातलें? चेअरपर्सन आसतना म्हाका दिसता खंय तरी हांवें 50 कोटीची कामां डेव्हलपमेंट केलेली आसा आनी वेरेज कार्लूस जेन्ना आमदार आसलो म्हाका दिसता तेणी कांयच करूंक ना डेव्हलपमेंट. हांव म्हणटा ही पार्टीची मिस्टेक काय आमदाराची मिस्टेक हें लोकांनी डिसायड करपाची गरज आसा की कित्याक डेव्हलपमेंट जावंक ना तें. वास्कोन झिरो डेव्हलपमेंट जालेलो आसा आनी आतां म्हाका कॉन्फिडंट दिसता की कार्लूस जेन्ना ती चनक्य तकली घेवन आमचे कडेन येयलेलो आसा आनी म्हाका दिसता कार्लूसाच्या आदाराचेर काँग्रेस पार्टी खंय तरी फुडें सरतली. वास्कोन कॉन्फिडंट आहा तूं काँग्रेस तिकेट जिखतली म्हणून? वास्कोन 100% कॉन्फिडंट आहा की येता ते एसेंब्ली इलेक्शनाक काँग्रेसूच पार्टी जिखतली.